कानिबाग मोरपिर्लाकारांचो उदकाचो वनवास सोंपपाच्या मार्गार आसा अशें दिसता। दोंगरावयले झरीवयल्यान बायलां उदक हाडटालीं। केपेच्या आमदारान नवी पायपलायन घालून झरीचें उदक थेट गांवांत पावोवपाची वेवस्था केल्या। निदान 100 घरांतल्या लोकांचे उदकाचे हाल कमी जातले अशी आस्त लोकांनी दवरल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कानिबाग मोरपिर्ला हांगा आसात आनी ह्या कानिबागांक जवळ 100 घरां आसात आनी ह्या 100 घरांक इतली उदकाचे त्रास जाताले की तांकां आमचे फाटल्यान जो डोंगर दिश्टी पडटा ह्या डोंगराचेर एक तळी आसा आनी ह्या तळयांतल्यान उदक हाडूंक पडटालें आनी इतले लोकांक त्रास जाताले की सांगपाचें न्हय। आज खंय तरी MLA जो आसा हो एल्टन डिकोस्ता केपेचो MLA हेणें PWDचो टेंडर घालून आज वयर साकून सकल लायन हाडून लोकांक उदक दिवपाचो केले कडेन आसा आनीक आज तेजें कामूय चालू जाले कडेन आसा। आनीक ह्या उदका खातीर हें जें उदक वयर साकून येतालें तें वेस्ट जातालें आनीक बरें येनासलें। खुबशे त्या टांक्यांक कोण जिवाणी मरतालीं या जनावर मरतालीं माकड मरताले अशें करून जायतीं हें मरतालें आनी हेचे खातीर लोकांक बरें उदक मेळनासलें। म्हणून आज एक तेणी इनिशिएट घेतले कडेन आसा आनीक थंयच्यान एक वॉल बसोवन आनी व्हडली पायप बसोवन ह्या लोकांक उदक दिवपाचें आज तेणी केले कडेन आसा आनी ह्या उदकाचो सगळ्या लोकांक फायदो जातलो हें आमी गृहीत धरया। आनीक अशेंच करून सगळ्या लोकांक उदक मेळचें। एक वटेन सरकार म्हणटा की आमी रोड उदक लायट ही सगळ्यांक दिवपाक जाय पूण हे जे कानिबागांक लोक रावतात तांकां उदकाचो खूब त्रास जातालो। तांकां उदक मेळनासलें। आतां आमी गोंय स्वतंत्र जावन आमी भारत स्वतंत्र जालो तो सोड गोंय स्वतंत्र जालें जाल्यार कितलींशीं वर्सां जालीं तरी पूण ह्या लोकांक उदक मेळना। पूण आज खंय तरी त्या लोकांचे उदकाचो प्रश्न जो आसा हो सॉल्व जातलो आनीक लोकांक बरी उदक मेळटलें म्हूण आमी समजोवया। आज आमच्या बागवाड्या गांवांत 100 घर आसा तांकां उदक नासलें तांकां घाण आसलें उदकाची आनी इतलें वयल्यान उदक येता हें झरी उदक हें झरी उदक हें दोंगराचें आनी तें लोकांक खूब त्रास जातालो उदक हाडपाक आनी हांगा घाण आसली आनी ते आतां मोटे पायप बसोवन लोकांक बरें उदक दितले आनी हें आमी सरा सांगून मातशें काम करपाक। पूण हेचे पयलीं उदकाक खूब त्रास जाताले हांगा। हय खूब त्रास जाताले आनी कशें तूं एज ए पंच तुका लोक कितें कितें सांगताले हांगा उदका खातीर? लोक सांगताले कितें आमकां उदक ना बरें ना आनी पाडे येता अशें म्हणून आतां एक जाळ मारून त्याने उदक बरें दिवचें आमकां। आनी ही केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टान दिल्ली प्रतिक्रिया। खोला जावं मोरपिर्ला बारशें हे चडशें आमकां उदक सप्लाय जें आहा न्हू हें नॉट फ्रॉम द अदर सोर्स PWD जे लायन आहाय त्यो डिपार्टमेंट तितूंतल्यान येना आमकां नॅचरल स्प्रिंग आहाय झऱ्या तितूंतल्यान येता। आनी लास्ट गेल्या त्या वर्साक 2024 हांवें JEEक आनी E सांगून आमी सगल्यो ह्यो ज्यो टँक्स आहाय त्यो क्लीन करपा लायल्यो। बट आतां इन्स्ट्रक्शन एश दिलो हांवें एक की एक टेंडर काडचो एन्युअल बेजीस वर्सा पुरते एक टेंडर काडचो की एवरी 3 मंथ्स हे आमगेल्यो सगल्यो ज्यो टँक आहाय त्यो आख्या मतदारसंघात क्लीन जावच्यो म्हूण। कित्याक हे उंच दोंगरार बीन आहाय थिंगा चडसो नॉर्मल लोक पावना केन्ना उदक येता पिताय वयताय बट तितून जायते फावटी माकड आहाय ती घाण कोताय जिवाणी पडटाय जायते बाकी जनावरां आहाय ती वचून थिंगा हडशी कोताय सो कितें जाता लोकांक हेल्थाक माल पडटा। सो किपींग दीस इंटेंशन वी हॅव गिवन इन्स्ट्रक्शन टू द E बट विदीन दीस नेक्स्ट 1 मंथ तो एस्टिमेट तयार करचो जेन एस्टिमेट तयार करचो हांव Eकूय कोण उलयतलो आनी त्याच फाटल्यान मुखार जाल्यार सरकार ऑनरेबल मिनिस्टर आमगेलो चीफ मिनिस्टर हूज होल्डिंग द PWD पोर्टफोलियो त्या कडेन उलोवन हे आमी हो टेंडर काडले कित्याक हे सार अत्यंत गरजे आहा। कित्याक ह्यो टँको जायत्यो टँको सार तांकां चोवपा आसतात ना वी हॅव क्लीन्ड इट बट हो सार एवरी 3 मंथ्स पिरियोडीक हॅज टू बी क्लीन एंड वी विल सी दॅट इज टेंडर इज डन। सेम करतले आज जें उदक आतां मोरपिर्ला हिंगा उंच आहा ती टँक आहा तिवूय सगल्यो टँक आहाय तितल्योच गव्हर्मेंट व्हडल्यो साम टँक आहाय तितल्यो टँक आहाय तितल्यो वॉटर टँक्स हॅज टू बी क्लीन। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुजेफ शेख।